कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. आयज आमचो बाजार डे. आमी ते सगळे विकपाक हाडला. कितें कितें हाडला? बिमला, मागीर कुकुले, मागीर तोरा, मागीर शिंगो. गिरायक आसा? गिरायक आसा? बाजार डे. सो सगळ्यांक आयच्या प्रायमरी स्कुलाक खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता आनी व्यक्त करता आसतना सांगपाक सोदता की जो बाजार आयज तुमी भुरग्यांनी जो आयज हांगा लायिल्लो आसा, हे बाजाराचे उद्देश कितें आसा हें कळपा खातीर बेज लेवलाक हें शिक्षण प्राथमीक स्कूल जावं ह्या स्कुलांतसून भुरग्यांक दिलें गेलें वयता. म्हणजे तांकां कळपाक जाय की बेज लेवलाक शिक्षण कशें आसचें, बाजार हो कसो आसचो, बाजारात आमी गेल्या उपरांत बाजाराची लेन then कशी आसची ही कळपा खातीर हे शिक्षण आयज आमच्या माध्यमांतून शिकले दिले गेले वयता. आनी ह्या आयच्या दिसाक हांगासर आमचे सगळे पेरंट्स उपस्थित आसा. तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांक वेगळो वेगळो हांगासर भाजी जावं वेगळे वेगळेची भाजी हांगा आयज पदार्थ हांगा लायिल्लो आसा, दिल्लो आसा भुरग्यां कडेन. आनी भुरग्यांनी तो आयज हांगासर एक मोठ्या उमेदीन, एक उत्साहान ती आयज हांगा बाजार एक विक्री म्हणून ती बसलेली आसा. ताका सगळ्यांनी प्रतिसाद प्रतिसाद दिवचो. सगळ्यांनी तेंच्या कडसून भाजी आहा ती विक्री करून घेवची. आनी म्हाका दिसता की ह्या स्कूल जे आसा, खुबशे वर्सां जाली आमी ह्या स्कुलानूच शिकलेले आसा. आनी ह्या स्कुलाचे उद्देश अशें आसा की प्रत्येक भुरग्याक एक बरें शिक्षण दिवचें आनी बरें बरें शिक्षण मेळपा खातीर आयज हांगा बऱ्यो टिचरी आसा, सर आसा. आनी ह्या माध्यमांतून आयज हांव एक मेसेज दिवपाक सोदतां की जी प्रायमरी स्कुलां आसा, ज्या पेरंट्स आसा, तेंच्यांनी खास करून आपले जे भुरग्यांचें शिक्षण आहा तें प्रायमरीच्या मराठीच्या माध्यमातूनच दिवचें.